नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकाउंटर कार्यावळीन आमी हालींच पळयलें की रेव्होल्युशनरी गोवन पक्षांतूय फूट पडल्या. ह्या पक्षाचे एक कोर कमिटी मेंबर पणजे आयले आझाद मैदानाचेर आनी तांणी आरजीचेर स्वताच्याच पक्षाचेर आनी स्वताच्याच ऑर्गनायझेशनाचेर वेगवेगळे आरोप केले आनी तांकां दिसलें की म्हादयच्या विशयाचेर आरजी जे वटेन वता ते सारकें न्ही, तांणी बाकीच्या विरोधकां बरोबर वचचें म्हणून. दुसरें तांकां दिसलें की स्प्लिट ऑफ वोट्स केली ती चूक जाली म्हणून. हे सगळ्यो गजाली आतां कित्याक याद जाता तेन्ना कित्याक ओगी आशिल्ले आनी तांचें म्हणणें कितें हें जाणून घेवपा खातीर आमी तांकां आपयल्ले. सो गौरीश गांवकर, कोर कमिटी मेंबर ऑफ रेव्होल्युशनरी गोवन आनी एक्झिक्युटीव कमिटी मेंबर ऑल बोथ एक्स ऑफ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी. आतां एक्स जालो तूं, रिबेल मेंबर, रिबेल आरजी लिडर. एक्चुली आतां रिबेल अशें म्हणपाक नाका म्हाका, कित्याक हांव एक खरो क्रांतिकारी आशिल्लो आनीक हेजे फुडें क्रांतिकारी म्हणून काम करतलो. आतां जालें कितें, जे आमचे वांगडा सगळे जे भुरगे आशिल्ले ते सगळे भुरगे ह्या क्रांतीन खंय तरी एक आपल्याक कितें तरी एक गोंया खातीर फुडें बरें कितें करपाक जाय म्हणून ते सगळे भुरगे ह्या क्रांतीन गेल्ले. पूण अशें आमकां पळोवन दिश्टी पडलें की हे क्रांती जी म्हणटात आमी, ती क्रांती आमी जें कितें चिंतलेलें, जें आमी पयलीं चिंतलेलें तें आतां आमकां तितून मेळना म्हटल्यार जें कितें चलता तें सगळें एक मनशाचे फाटल्यान चलता आनीक तो एक मनीस आपल्याक जें जें कितें करता तेंच आमकां भुरग्यांक सगळ्यांक फॉलो करचें पडटालें. आनी जशें की तुमी जाणात की खुबशे अशे इन्सिडेंट जाले जे लोकांक उत्तर दिवपाक आमकां पडटा. पूण एक मनशाचें नांव घेतलो काय शेवट म्हणसर इंटरव्यून एक मनशाचें नांव घेवचो ना? नांव घेवपाक कांय हरकत ना. तो नांव म्हटल्यार आतां सगळे जाणात रेव्होल्युशनरी गोवन्स म्हटल्यार सुप्रिमो म्हणटात आमी ताका, मनोज परब. तो सगळे रेव्होल्युशनरी गोवन्स सगळे तेजे फाटल्यानूच अशें चलता. पूण आयज कशें जालां की आमी सगळे भुरगे पयलीं सावन एक तेजे विचार तेणी जो गोंयकारांक दाखयल्लो, त्या गोंयकारांच्या त्या विचाराक लागून आमकां आवडलेले ते विचार आनी ताका लागून आमी सगळे गोंयकार तेजे फाटल्यान आशिल्ले. पूण आयज अशें दिसलां की गोंयकारां मदीं खंय तरी एक फूट पडटा. 4 वर्सां लागता ही जाणा जावन घेवपा खातीर, मातशें चड टायम लागलो सो दिसना तुका? हय, भितर इलेक्शनूय लढले तुमी. हय, पूण कशें आसा, म्हणटा हांव 4 वर्सां लागलीं हें जाणा जावन घेवपाक, कित्याक खुबश्यो अश्यो गजाली घडटात की त्या टायमार त्यो गजाली घडटात आनी तशें दिश्टी पडटा. सो आमकां मातसो लेट जालो आसतलो पूण कळ्ळें. मातसो लेट. हय, तुमी एका वटेन एक इलेक्शन अशें लढलें जेका लागून खुबशे लोक पडले, तुमचो एकटो आयलो, बाकीचेय पडले. हय, तातूंत तुंय मनोजा बरोबर आशिल्लो कोर टिमीन, आनी तूं म्हणटा मातसो वेळ जालो म्हणून. हय. पूण ते इलेक्शन जेन्ना आमी लढले तेन्ना आमकां खंय तरी दिसतालें की गोंयकारांक लागून गोंयकारांचें फुडें बरें जावपाक जाय म्हणून. पूण ते इलेक्शनाक सुद्दां आमकां काही कडेन आमकां अशें हिंट येवपाक लागलें की हें जें कितें चलता तें सारकें न्हू. आनीक समज अशें दिसतालें की हें चलता तें सारकें न्हू जाल्यार हेजेर आवाज करुया. आतां पळय, आतां इंटरव्यून हें चलता तें सारकें न्हू, आतां ह्या लोकांनी कितें समजपाचें, कितें चलता तें कितें सारकें न्ही तें मातशें सांग. ओके, सो अशें आतां इलेक्शन जेन्ना चलतालें तेन्ना इलेक्शनाचें जेन्ना कॅम्पेन चलताली तेन्ना काही अशें आमकां हिंट मेळपाक लागले की त्या हिंटान सारकें अशें दिसोंक येवपाक लागलें की आयज आमी आरजीक लागून फुडें आसात, पूण आरजी आनी कोणाक लागून काम करता काय कितें, कोणाक म्हटल्यार ऑफकोर्स BJPक लागून, तें अशें आमकां हिंट येवपाक लागलें. तें हिंट येता म्हटल्यार अशें खूब कितें जालें की तें हिंट तेजेर समज कितें आमी आवाज काडलो जाल्यार जे खरे रेव्होल्युशनरीज आसात, जे खरे रेव्होल्युशनरीज हांव कोणाक म्हणटा, जे भुरगे आयज आपलें काम धंदो पोट सगळें पोटारा हें येवन थंय रेव्होल्युशनान काम केल्लें आसा. सो ते रेव्होल्युशनरी ते खंय तरी आपली एक आशा दवरून आसा आपले गोंया खातीर कितें तरी बरें जातलें म्हणून. आमी समज तेजे विदावट प्रूफ समज कितेंय अशें घातलें आनी अशें कितें केलें की हें जें घडटा तें सारकें न्हू अशें लोकांक आमी समज सांगलें जाल्यार तें कशें आसा की त्या लोकांचे एक तेजेर आशा दवरलेली आशिल्ली आनी त्या लोकांक हर्ट जावपाक नाका आशिल्लें. कित्याक आरजी म्हणटा, रेव्होल्युशनरी गोवन्स म्हणटा, इमोशनली लोक खूब कनेक्ट आसात आनीक अशें खूब लोकांक दिसता की आरजीचेर आयज कोण कितें उलयलो जाल्यार आपल्याचेरूच उलयलो अशें खूब लोकांक दिसता म्हणून खूब लोकांक रागूय येता. सो ते सगळे बोवाळान जेन्ना अशें गोंयकारांक एक आशा दाखोवन एक कडेन केल्ले, त्या गोंयकारांक आमकां फोडपाक नाका आशिल्लें. पळय, आतां तूं म्हणटा की आरजी भाजपाचे वटेन काम करताली, हय अशें म्हणपाक सोदता तूं. हय कोर कमिटीन तूंच आशिल्लो. हय
RGPचो एक्झिक्युटिव्ह कमिटीन तूच आशिल्लो, हय सो ब्लेम तुजेरूय येता. ब्लेम म्हाजेर येता म्हटल्यार तुमकां हांवें जशें सुरवातेक सांगलां, हे सगळे जे पार्टी आसा ती एक दिशेन एक मनीस घेवन वयतालो. मनोज आनी परबाची- मनोज परब एक दिशेन एक वटच्यान घेवन वयतालो. सो आतां मनोज तितून परब डिसायड करतालो ते फायनल अशें जाता. हय आतां तुमी म्हटल्यार हांव कोर कमिटी मेंबर आशिल्लो, एक्झिक्युटिव्ह मेंबर आशिल्लो, पूण तो कोण तो एकनाथ शिंदेचो कोण तो चिवटे म्हणटा तो मनोजाच्या कॉन्टॅक्टान आशिल्लो, ते आमकां कोणाक कळोवन दिवना. ताका तें कळ्ळें तुमकां आनी तेजे नंतर कितलेशेच दीस तूं आर्जीनूच आशिल्लो. म्हादयच्या टायमाचेर तूं भायर सरलो. ना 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 जेन्ना चिवटेची गजाल कळ्ळी तेन्ना आमी अशें चिंतलें, जे आमचे वांगडा जे म्हाजे वांगडा जे कोण भुरगे आशिल्ले तेंकांय अशे विचार येयले की आमी अशें करुया, आनी हांवें रिजायन तेन्नाच दिला. ज्या वेळार चिवटेचो इन्सिडेंट घडला त्याच वेळार हांवें रिजायन दिला. आनी पयर आमी म्हादयचे हेका प्रेस घेतल्या, कित्याक चिवटेचो इन्सिडेंट जालो, म्हादयचो इन्सिडेंट जालो, ते पूण सेपरेट वयतात म्हणटा, लोक आमकां फोन करतात, आमकां विचारतात की तुमी हें अशी स्टेप कित्याक घेतली, हें डिसिजन कित्याक घेतलें, हें लोक सगळे आमकां विचारतात. सो लोक आमकां विचारतात जाल्यार आमी खंय तरी लोकांक सांगपाक जाय की आयज पासून बाबा आमी ना, हेजे फुडें ना, आमी आर्जीन ना, हें लोकांक सांगपाक लागून आमी त्या दीस प्रेस घेतलेली. आमी इन्व्हेस्टिगेट केलें आर्जीची थोडें राजकारण. तातूंत कळ्ळें की तूं मनोजाच्या इतले लागीं आशिल्लो की मनोजाच्या म्हणजे आर्जीचो जो फ्लॅट आशिल्लो ताजेरूय तूं म्हयन्याचे म्हयने रावला मनोजा बरोबर. तेन्ना तुका हे गजाली कळुना? ना इतले शार्प आशिल्ले, तुका सांगता तेंच सांगता हांव. चिवटेची गजाल सारकी आमकां जून म्हयन्यान म्हणटा तशी कळ्ळी. जून म्हयनो सुद्दां हांव मनोजा वांगडा फ्लॅटार आसा. पूण जेन्ना एक दीस एक इन्सिडेंट सांगता, टीव्हीचेर चलतालें एकनाथ शिंदे, तेजे पयलीं काय आमी नांव आयकोनाशिल्लें. सो महाराष्ट्राचे जे टीव्हीचेर चलतालें एकनाथ शिंदेचो इन्सिडेंट चलतालो, आनीक सो हें नांव हांवें खंय तरी आयकलां असो म्हाका स्ट्रायक जालें. मागीर समतच हांवें मनोजाक मेसेज घातली, मनोज एकनाथ शिंदे नांव हांवें खंय तरी आयकलां म्हणून. जाल्यार तो तुजी कॉन्टॅक्टान आसा, सारकें सांग म्हाका म्हणून. जाल्यार तेन्ना तेणें म्हाका मेसेज केल्या, एकनाथ शिंदे आपल्या कॉन्टॅक्टान ना, पूण तो चिवटे म्हणून कोण जो आसा तो एकनाथ शिंदेचो सामको खास मनीस, तो आपल्या कॉन्टॅक्टान आसा म्हणून तेणें म्हाका तेन्ना मेसेज केल्या. सो इतली व्हडली गजाल तेणें आमकां, जेन्ना तो आमकां कोर कमिटी मेंबर म्हणटा, जेन्ना आमकां तो एक्झिक्युटिव्ह मेंबर म्हणटा, तेन्ना इतली व्हडली गजाल कित्याक लिपोवपाक जाय आशिल्ली? सो चिवटेच्या कॉन्टॅक्टान मनोज आसा म्हणून तूं बेजार जावन रिजायन केलें? हय, कित्याक जेन्ना आमी बरोबर रावता, तुमकां सांगता तशें जून पर्यंत हांव तेज्या वांगडा बरोबर आशिल्लो. जेन्ना आमी बरोबर रावता, जेन्ना ताका हांव म्हाजो व्हडलो भाव म्हणून मानता, जाल्यार येदी व्हडली गजाल जी आमी रेव्होल्युशनाक, हांवें स्वताक म्हाजे जी फाटलीं 4 वर्सां आसात हांव कामाक वयतालो, 30-35 हजार म्हाजी सॅलरी जाताली, ती सोडून हांव तेज्या मनोजा वांगडा फूल टायम रावलो. फूल टायम म्हटल्यार फूल टायम. ज्या वेळार मनोजाक कोण वळखो सुद्दां नाशिल्ले तेन्ना आमी त्या थारीचेर बी उबे रावलेले, ते फोटो एडिट करून मनोजाचे ते पोस्ट करताले. आनी आमकांय लोक कितें कितें म्हणटाले, कितें कितें आसा तें सगळें आमी सहन करून घेतलें त्या वेळार. पूण हांव तेजे वांगडा जेन्ना रावलो जाल्यार हांव तरी अशी आशा धरता की म्हाका तेणें जें कितें घडटा, आनी येदी व्हडली गजाल, बारीक सारीक तुजी पर्सनल लायफाची गजाल, मातशें हें कन्फ्युजन जाता. तुका इगो जालो की चिवटेक वळखता म्हणून आपल्याक सांगुना म्हणून, काय चिवटेक कॉन्टॅक्ट केलो म्हणून प्रॉब्लेम जालो? ना चिवटे जो मनीस आसा तो मनीस OSD मटेरियल मनीस. तो आयज महाराष्ट्राच्या सीएमाचो OSD आसा. आनी जेन्ना सगळे लोक म्हणटात ही बीजेपीची बी टीम, तेन्ना आमी कशें करून लोकांक डिफेंड करताले, आनी आमी आरजीक डिफेंड करताले. लोक मदीं सांगताले की ही आरजी आसली बीजेपीची बी टीम न्हू म्हणून. पूण जेन्ना चिवटेची गजाल कळ्ळी तेन्ना खंय तरी अशें दिसलें की हो खुबश्यो गजाली अश्यो घडल्यात त्यो आमकां लिपयता म्हणून. आनी एक गजाल सांगूंक सोदता, आमकां असो आवाज सुद्दां येयल्लो, तुका हांवें जशें उदोळ सांगलें तशें, की इलेक्शन पयलीं सुद्दां बारीक बारीक हिंट येताले म्हणून. ते हिंट तुमकां सारकें क्लियर करून सांगता की असो आवाज सुद्दां येयलो की हो सीएम जो आसा तो वाळपय रावपाक खातीर मनोजाक सपोर्ट करता म्हणून. असो त्या वेळार आमकां आवाज सुद्दां येयलो. पूण त्या वेळार आमचे कडेन कांय प्रूफ नाशिल्लें. आमी सगळे उलयताले की आमचे कडेन कांय प्रूफ नाशिल्लें म्हणून आमकां त्या वेळार ओगी रावचें पडलें. आनी कित्याक विदावट प्रूफ समज आमी कितें उलयलें, कित्याक लोकांची तेजेर आशा आसा, आनी लोकांचे खंय तरी आमचें गोंय अशें जावचें म्हणून लोकांक खंय तरी दिसता, जाल्यार आमी तितून बेश्टी विदावट प्रूफ कांय हें करप ना म्हणून आमी ओगी रावले. सो आजून आतां कितें म्हणटा तूं की सीएमान मनोज परबाक वाळपय दवरलो? हय, अशें आतां तेजे सगळें अशें चित्र पळयलें जाल्यार आजून पर्यंत तरी चडसो अटॅक आमी पळोवपाक शकतात मनोजाचो अटॅक जाता तो विश्वजिताचेर जाता. वेरेज सीएम जो आसा, सीएमाचेर एकूचदां तेणें आपूण तुजे अगेन्स्ट रावता म्हणून कितें म्हटलेलें, पूण तेजे नंतर तेजो आवाज कांयच जालो ना. सद्या अटॅक करता तो सीएमाचेर, म्हादयचेर सीएमाचेर अटॅक करता तो. पूण तेजे पयलीं पासून चडसो तेणें विश्वजिताचेर अटॅक केला.
म्हणून तुका तशें दिसता. हय एकूच कारण म्हणून दिसता काय तूं कोर कमिटीन आशिल्लें तुजे हय कडेन आनीक अशी गजाली आमकां मागीर आफ्टर इलेक्शन अशी कळोन येयल्यो की सीएम जो आसा सीएमान आपली टीम वाळपय दवरलेली म्हटल्यार तेजे जे हे बीजेपीचे जे टीम आहा ती वाळपय मनोजा खातीर अशी दवरलेली ती गजाल आमकां पयलीं कळटाली पूण ती मागीर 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 आमकां ते खरेगा फोर्ट ते आजून पर्यंत अशें क्लियर जावना पूण असो आतां आमकां मनाच्यान असो दुबाव पडलो कित्याक जो महाराष्ट्राचो जो OSD आसा तो समज मनोजाच्या कॉन्टॅक्टां आसूं शकता सीएमाचो OSD महाराष्ट्राच्या तो समज मनोजाच्या कॉन्टॅक्टां आसूं शकता जाल्यार हो मनीस कितेंय करूं शकता. एक एलिगेशन तुजेर जाता की तुका टिकेट मेळुना शिरोडेची म्हणून तूं बेजार आशिल्लो आनी तुवें जो तांणी कॅन्डिडेट दवरलेलो ताणें खरेंच बरें परफॉर्मन्स केलें 5,000 वयर वोट काडले तूं तेन्नाच्यान मातसो कुशीक रावपा जालो. आतां त्या एलिगेशनाचेर हांव तुमकां सांगूंक सोदतां जेन्ना टिकेटीचेर उलयतात जाल्यार आयज म्हाजी वर्सां आसा 26 इलेक्शनाक उबी रावपाक वर्सां जायी 25 आनी जेन्ना इलेक्शनाचें नॉमिनेशन लागीं पावलेलें जेन्ना इलेक्शनाचो सगळो आवाज लागीं पावलेलो आमचो शिरोडेचो कॅन्डिडेट फायनल करपाचो सगळें लागीं पावलेलो तेन्ना म्हाजी एज सुद्दां 25 जावनाशिल्ली. आनीक जेन्ना टिकेटीक लागून हांव कुशीक गेलो म्हणटा जाल्यार शिरोडेचे टिमीकूय खबर आसा तशें शिरोडेचे लोकांकूय खबर आसा जेन्ना पर्यंत म्हाज्या हातीन जेन्ना पर्यंत शिरोडेची टीम आशिल्ली तेन्ना पर्यंत 40-50 वार्ड लेवल मिटिंग्यो हांवें शिरोडे केल्यात आनी स्टार्टींग जी शिरोडेची टीम आसा ती सगळ्यांक एक कडेन करपाचें काम हांवें केल्लें. सो तूं क्रांतिकारी उरूं ना यू आर नो मोर क्रांतिकारी. क्रांतिकारी म्हटल्यार आमकां आमच्या आवय बापायन भुरगेपणान सावन शिकयलां जें कितें वायट घडटा तेजेर आवाज करात. सो तशेंच एक मनोज परब वायट घडटा तेजेर बरें उलयतालो बरें कितें आवाज करतालो म्हणून आमी तेजे फाटल्यान आशिल्ले पूण आयज तेजे भितरूच आमकां अशें दिसूंक लागलें की थंय कितें वायट घडटा. सो सद्या आतां तुजे आनी मनोजाचें चल्ला ते मातशी झगडी काय सारकोच यू वील नो मोर बी गोईंग विथ रेव्होल्युशनरी गोवा. ना हांव असो मनीस एकदम मनान अशें चिंतलें जाल्यार ना कित्याक हेजे पयलीं सुद्दां आमी राजकारणान खुबश्या पार्ट्यांक सपोर्ट केले पूण जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स जेन्ना फॉर्म जालें तेन्ना पार्टी नाशिल्ली रेव्होल्युशनरी गोवन्स जेन्ना आमी आयकलें तेन्ना ते सगळे आमी सोडून जे आमचे जे रिलेशन आसा पयलींचे पक्षा कडेन जे आमचे रिलेशन आशिल्ले ते सगळे सोडून आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्सान गेल्ले कित्याक हितून खंय तरी बरें जातलें म्हणून. पूण आतां समज आमकां कळ्ळां की हितून कांय बरें जावचें ना जाल्यार आतां आमी हितून रावचें ना. तुका कांयच फायदो जावना रेव्होल्युशनरी गोवनाचो एटलिस्ट एडमीट दॅट ऑन कॅमेरा की बाबा कांयच फायदो जावना रेव्होल्युशनरी. फायदो असो म्हणना कित्याक रेव्होल्युशनरी गोवन्स फॅमिली जी आसा ती व्हडली फॅमिली आसा आनी तितून भितर म्हाका वळख मेळ्ळी आनीक तितून भितर सगळी जी फॅमिली आसा म्हटल्यार आमी एक हेजेर काम करताले म्हटल्यार आमी एक आशे सोडून सगळे कितें हे सोडून म्हटल्यार आमच्या गोंया खातीर आमी सगळे अशे भाव भयण कशे रावताले पूण तितून भितर म्हाका आतां अशें दिसून येयलें की रेव्होल्युशनरी गोवन्सान जें आसा तें सगळें एकतर्फा जाता आनी सगळें एक मनशाक जाय तशें जाता म्हणून तूं कोण तरी फुलयता अशे एलिगेशन्स मदीं जाता की तूं कोण तरी फुलयता तूं आझाद मैदानाचेर प्रेस कॉन्फरन्स घेता दुसरे दिसा बाकीचे कोण येता आनी ते रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या अगेन्स्ट प्रेस कॉन्फरन्स घेता तुका कोणी तरी असो पंप पिन मारला अशें एलिगेशन जाता. ना ते जे कोण दुसरे दीस येयल्यात पळय न्हू ते म्हाका कांय आयडिया ना तेजी आनीक हांवें तेंची सारकी प्रेस पळोवंकूच ना पूण म्हाका कोणे तरी म्हटलें की ते कोणी तरी प्रेस घेतली म्हणून सो हांव तर तेंच्या कॉन्टॅक्टान आजून पर्यंत ना तेंचे खंयच कॉन्टॅक्टान ना तेंचो कोणाचो फोन नंबरूय ना आनी तेंचो फेसबुकारूय फ्रेंड ना सो म्हाका जे कोण फुलयतात म्हणटात पळय न्हू सो तें हांव सारकें नकारतां आनीक म्हाका कोण फुलयना कित्याक आयज पर्यंत रेव्होल्युशनरी गोवन्सान सुद्दां जेन्ना हांव भितर सरलो तेन्ना सुद्दां एकलो पणजे आमची प्रेस कॉन्फरन्स जाताली पणजेच्यान विश्वेशाक समज फोंडे पायलो फोंडेच्यान शिरोडे सुद्दां हांव एकलो येतालो कित्याक येतालो की हे म्हाका दुसऱ्याचे काय पडोन गेलें ना तेन्ना आमकां रेव्होल्युशनरी गोवन्स म्हणल्यार लोक हांसताले पूण म्हाका ते पडोन गेल्ले नाशिल्ले म्हणून हांव कितें करता तें बरें करता हें हांव जाणाशिल्लो म्हणून हांव थंयच्यान रेव्होल्युशनरी गोवन्सान एकलो म्हणल्यार एकलो प्रवास असो सुरवातेक केला हें पूण आयज परत अशें दिसता म्हाका की हितून रावून आतां कांय अर्थ ना म्हणून जे म्हाजें डिसिजन आसा तें हांवेंच घेतलां. सो रेव्होल्युशनरी गोवन बरें पूण मनोज परब वायट अशें म्हणटा तूं. हांव म्हणटा रेव्होल्युशनरी गोवन्सान जे भुरगे आसात ते भुरगे आपले डेडिकेशनाचेर काम करतात आपले लेवल बेस्ट म्हणटा तशें सगळ्यांनी आपलो धंदो बिझनेस सगळो सोडलेलो आसा आनी सगळे खंयची हितून काम करतात खुबशे अशे हांवें केसी आयकल्यात की थोड्यांनी आपले घरा जो कॅन्डिडेट ना
पूण एक आपली कॉन्स्टिट्युएन्सी सांबाळटा तो मनीस आपले घराचे पेपर सुद्दां रीण दवरून इलेक्शन कंटेस्ट करता. सो असली वेळार असली परिस्थितीन हांवें त्या भुरग्यांक पळयले आनी ते लोक कशें कितें काम करता तांकां हांव खरेंच रिस्पेक्ट करता. तूं म्हागेलो प्रश्न थंयच उरलो. मनोज परब वायट आनी रेव्होल्युशनरी गोवन बरें अशें म्हणटा तूं. रेव्होल्युशनरी गोवन्स आतां सद्याक घेवन चलता एकूच मनीस मनोज परब. सो रेव्होल्युशनरी गोवन्स म्हटल्यार तेजीच सो जाली. मनोज परबाक जर कुशीक काडलो आनी रेव्होल्युशनरी गोवन दवरलो जाल्यार यू विल प्रिफर रेव्होल्युशनरी हय हय कित्याक कुशीक काड म्हणटा तूं. आनी सद्याक विरेश थंय आसलो जाल्यार यू वूड प्रिफर. प्रिफर म्हटल्यार कशें आसा आतां तर हांव तितूनच्यान भायर सरलो बट आय विल सपोर्ट. म्हणजे हय तेंचे hypothetical अगेन्स्ट विचारतात, कोणूच काडना मनोजाक. बट तेंचे अगेन्स्ट केन्नाच हांव हें करपाना आनी Against वचपाना. अगेन्स्ट वचपाना पूण हांव सपोर्ट करतलो रेव्होल्युशनरी गोवन्साक. दोन मुद्दे आसात. तुजो कंप्लीट मुद्दो म्हाका समजलो की तूं इलेक्शना टायमाचेर रेव्होल्युशनरी गोवन भाजपाक मदत करता म्हणून तूं बेजारला. पूण दुसरो मुद्दो आसा की रेव्होल्युशनरी गोवन गोंयचे वेगवेगळे विशय घेवन फुडें सरलेले आनी जे जेन्युइन आशिल्ले ते तरी मानता तूं. हय ते जेन्युइन विशय हय, आशिल्ले हय. ताका तूंय आशिल्लो हय गोंयकारांचे विशय. हय सो त्या विशयांचेर आतां कितें हे एक वायट म्हणून तूं ते विशय सोडून दिले, त्या विशया खातीर तरी तूं रेव्होल्युशनरी गोवना बरोबर रावपाचो. ना म्हाका तरी अशें दिसता की ते जे विशय आसात ते विशय रेव्होल्युशनरी गोवन्सा वांगडा रावचे पेक्षा समज आमी सेपरेटली सुद्दां समज तेजेर आवाज केलो जाल्यार आमी तितून सक्सेस मेळोवंक शकता. अशी ना की बाबा हो विशय आसा तो होच सॉल्व करतलो. सेपरेटली मागीर तूं आपली काडपाक सोदता पार्टी बी अशें कितें. ना अजून अशें पार्टी काडपाचें बीन तशें कांय चिंतूना बट अशें सगळें चित्र पळयलें जाल्यार गोंयान अशें खंय तरी म्हाका दिसता की एक रिजनल फोर्साची गरज आसा. गोंयान आयच्या काळान सगळे म्हादयचो इशू पळयात तुमी. सगळे जाय आपल्याक जाय तशें करतात ह्यो नॅशनल पार्टीज. सो गोंयान हे रिजनल फोर्साची गरज आसा. सो ते आमकां खंय तरी अशें ना की थोडे जे इशू आसात ते इशू फक्त रेव्होल्युशनरी गोवन्सूच सॉल्व करतले. ते पूण इशू कोणी मनोजान सॉल्व सारके करूंक विशय काडलेले अशें म्हणटा तूं. शकता. इशूज लायक पळय कशें आसा इशूज लायक पोगो बील. सारको काडलेलो. पोगो बील आयज जे हें आसा ते गोंयचें अस्तित्व जें फुडें हें आसा धोक्यान आसा तें आमकां दिश्टी पडटा. ते आमकां दिश्टी पडटा फुडलीं 5 वर्सांनी आमी गोंयकार खंय आसतले. म्हाज्या सो ते प्रश्नाक इशू उत्तर दी. ताणें सारको काडलेलो काय काडूं नवो हे प्रश्न आशिल्लो. हय ते इशू हांव खंय तरी ते सारके आशिल्ले म्हणटा ते मनोजान काडलेले विशय सारके आशिल्ले. सारके आशिल्ले म्हणून आमी तितून जॉयन जाल्ले. अजूनय ते सारके आसा आनी रेलेवंट आसा काय अजून तुका दिसता की ना ते विशय रेलेवंट ना की आपूण भायर सरलो म्हणून. ना अशें कांय ना. हांव भायर सरलो म्हणून अशें कांय ना. फक्त तेन्ना जेन्ना आमी जी फायट केल्या ती आमी रेलेवंट इशू खातीर फायट केल्ली आनी तो ते आमकां मनोजान फुडें सारके व्हरूंक जाय. विशय काडलेले अशें म्हणटा. हय ते हांव एग्री करता. मनोज त्या थंय सारको आशिल्लो. हय फक्त म्हणटा तूं इलेक्शनान मातसो बीजेपी वटेन इन्क्लायन. हय खंय तरी अशें दिसून येयलें की खंय तरी तशें त्या दिशेन वयता आनीक ते आयज आमकां सारकें चिवटे क्लियर खातीर, येता ते चिवटे खातीर. आनीक आतां भायर सरून तुका सांगता म्हाका अशी एक गजाल आयकोंक येयल्या की महाराष्ट्राच्या रेव्होल्युशनरी गोवन्साक फंड येयला. आयकूंक आयलो कोण तरी सांगची पडटलें तुका न्ही. हय ना तशें तूं येदो म्हणटा इलेक्शन करता आनी आयकूंक आयला म्हणटा. म्हाकाय तुजी खूब गरज आसली आयकूंक. बट अशी ती गजाल कन्फर्म आसा की फंड आयला. फंड आयला महाराष्ट्राच्यान रेव्होल्युशनरी गोवन्सा फंड आयला. समज ना समज आतां हितूनच्यान मनोजान समज पळयलें आनी समज तो ना म्हणटा जाल्यार ताका हांव चॅलेंज करता तुवें ती ना म्हणून प्रूव करचें. हांव आसा म्हणून हांव प्रूव करता. आसा म्हणून प्रूव करचें पडटा. ना म्हणून कशें प्रूव ना करता. तेणी ना म्हणून सांगचें. हांव आसा म्हणून सांगता. आसा म्हणून तूं प्रूव करतलो. हय हांव करतलो. समज मनोजान ना म्हटलें जाल्यार हांव प्रूव करून दाखयता. तुजे कडेन रिसीट बी आसा. ते आसा ते हांव तुमकां आतां डिस्क्लोज करूंक शकना पूण म्हाजे कडेन प्रूफ हातीक लागले. प्रूफ हातीक लागला. हय मागीर तूं मनोजा अगेन्स्ट इन्व्हेस्टिगेशन बी सुरू केलां काय कितें. अशें इन्व्हेस्टिगेशन अशें न्हू पूण गोंयकार जे आमचे फटवतात त्या गोंयकारांक आमकां खंय तरी भायर काडपाक जाय. गोंयकार आयज एक खंयच्या मनशाचेर आशे धरून आसात त्या मनशाचेर आयज आमकां खंय तरी लोकांक खरें तेजे जो मास्क म्हणटात आमी फेस फाटल्यान वेगळो आसता पूण मास्क वयर वेगळें आसता. ते मास्क काडून तो फेस दाखोवपाक जाय. मनोजा विशींच उलयता तूं. विरेश बोरकर. विरेश बोरकर एक तुमकां सांगपाची गजाल म्हटल्यार विरेश बोरकराचेर आतां हांवें आरजी सोडून एक 4-5 म्हयने तरी जातले पूण विरेश बोरकरान म्हाका कांय कॉन्टॅक्ट करूं ना. सो ते कोणाचे सांगण्यान करूना कित्याक करूना कॉन्टॅक्ट वेगळो पूण ओवरऑल एज अ पर्सन एज अ एमएलए इज ही जेन्युइन. एज अ एमएलए तो सारको आसा पूण आतां म्हाजे कडेन सांग तुका म्हाजे बाबतीन तेणें म्हाका कॉन्टॅक्ट करूं ना.
सो कित्याक सोडली आतां कोर मेंबर म्हणटात एक्झिक्युटीव मेंबर म्हणटात जाल्यार एक मनीस तुमचो सोडटा जाल्यार कित्याक सोडली म्हणून ताणें आजून तरी कॉन्टॅक्ट करूना आनी कित्याक लागून करूना कसो करूना तें हांव कांय नकळो. सो हांव तुका त्या मनशाचेर हांव तुका कमेंट करूंक शकना. ना तुका कॉन्टॅक्ट करूना म्हणजे कॉमेंट करप ना बट मनोजानी तुका कॉन्टॅक्ट करूना तूं कॉमेंट करून जालें. मनोजान कॉन्टॅक्ट करूं नसो न्हू. मनोज आमच्या घरा सुद्दां येयलो म्हाका कन्विन्स करपाक. मनोज आमच्या घरा सुद्दां येयलो. हय घरा येयलो पूण ताका काही गजाली जेन्ना हांवें तेजेर प्रश्न विचारले ते ताका आवडले ना. आपुणूच घरा कडेन ताका सांगून सुद्दां आमच्या घरान पेशंट आहा म्हणून सांगून सुद्दां तो आपुणूच फुरफुरोन गेलो. विरेश परत त्या प्रश्नाचेर येता. विरेश इज अ गुड लिडर. विरेश बरो लिडर जावपाक शकता. फुडें जावपाक शकता पूण ह्यो भायल्यो शक्ती आसात त्यो असेंब्लीन आसता तेन्ना तो बरो आसता पूण असेंब्ली भायर ज्यो शक्ती आसात त्यो शक्ती ताका खंय तरी वेगळे दिशेन व्हरतातश्यो दिसता आनी ते सगळे गोंयचे जनतेक दिश्टी पडटा. विरेश MLA म्हणून बरो इनसायड असेंब्ली. इनसायड असेंब्ली म्हटल्यार भायर आयलो की मातसो हें जाता म्हटल्यार तो वेगळी शक्तीन ताका त्या डायरेक्शनान ताका धांवचो पडटा म्हणून तो मागीर तो धांवत रावता. म्हणटा धांवत रावता. ओके सो रेव्होल्युशनरी गोवन्साचेर टाटा बाय बाय तुजे ऑन युअर बिहाफ. हय नो मोर रेव्होल्युशनरी. हेजे फुडें रेव्होल्युशनरी गोवन्सा वांगडा रेव्होल्युशन जाय पूण रेव्होल्युशनरी गोवन्स नाका. ते क्लियर कर. रेव्होल्युशन म्हटल्यार आमकां तुमकां सांगता तशें म्हाका पयलीं सावन कितें वायट घडटा तेजेर उलोवपाक म्हाका आवडटा आनी जशें आतां हांगाय वायट घडटा तें दिसोंक लागलां म्हणून हांव हेजेर अगेन्स्ट येयला. अगेन्स्ट आयला. आनी आतां खंयच्या पार्टीक बी जॉयन जातलो? ना अजून तरी अशें कांय चिंतूना खंयच्या पार्टीक जॉयन जातलो तो. बट म्हाजें अशें स्वताचें अशें हें येता म्हटल्यार म्हाज्या मनान येता की गोंयांक समज गोंय साल्वार करतलो जाल्यार गोंयान रिजनल फोर्स जाय. गोंयान रिजनल फोर्स. हय. आनी तुमीच भाजपाक शिरोड्या जिखून हाडली 5,500 मतां फोडून. अदरवायज आनी कोण आसता आशिल्ले. हय तें मानता तूं? तें मानता हांव. की चूक जाली म्हणटा तूं काय सारकें जाल्लें म्हणटा तूं? पळय आतां भाजपा गोंयान येवन कितें जालां हांव शिरोडेचेच उलयना तुज्याच मतदारसंघाचें. गोंयान आख्खी गोंयान सुद्दां शिरोडे धरून आख्खे गोंयान सुद्दां येवन भाजपाक कितें जालां तें आख्खे गोंयकार लोक जाणा आनी शिरोडेचे लोक जाणा. पूण तितून भितर तो जो कॅन्डिडेट आशिल्लो तो कॅन्डिडेट फाल्यां लॉयल म्हटल्यार आपले पार्टीक लॉयल रावतलो ना तो क्वेश्चन आशिल्लो. सो तो समज तोवूय भाजपान गेल्लो जाल्यार सगळी दानवेळ जाता आशिल्ली. तोच रिजल्ट येता आशिल्लो जशें आयज ते 8-9 जाण कोण गेल्यात तो रिजल्ट येयला तसोच येता आशिल्लो. आरजीचो कॅन्डिडेटाचेर आरजीचो न्हू जो कोण दुसरो कॅन्डिडेट आशिल्लो आम आदमी पार्टीचो तो पयलीं तेजो बीजेपी बॅकग्रावंड आशिल्लो. सो तो समज परत बीजेपीन गेल्लो जाल्यार लोकांचो परत तसोच विश्वासघात जाता आयलो म्हणून आमी तिसरो पर्याय असो हाडलेलो तो म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्स. आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स तितून आमी तितली मतां आमकां लोकांनी विश्वास दवरलो म्हणून तितली मतां रेव्होल्युशनरी गोवन्साक शिरोड्यान पडली. सो बाकीचे सगळे सोड पूण शिरोड्यान तुवें बी टीम ऑफ बीजेपी म्हणून काम केलें की सुभाष शिरोडकराक जिखून हाडलो. हय ते कळत नकळत आमचे कडेन ती चूक जाली म्हणून पयर आमी आझाद मैदानाचेर ती लोकां कडेन चूक मागली. हय ओके देव बरें करूं वेळ दिलो आनी तूं आयलो म्हणून. आशिल्लो गौरीश गांवकर कोर कमिटीचे एक्स कोर कमिटी मेंबर ऑफ रेव्होल्युशनरी गोवन्स अँड एक्स एक्झिक्युटीव कमिटी मेंबर ऑफ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी. रिजायन केला मग तुवें? ओके कारण नाल्यार एक्स म्हणून मागीर काडचें पडटलें. ओके सो तो म्हणटा की रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो मुवमेंट बरो आसा पूण तांच्या मता प्रमाणे मनोज परब एकाच वटेन आनी आपल्याक जाय तेच वटेन हो मुवमेंट व्हरता म्हणून ताका लागून तो रागान भायर सरलेलो आसा. आनी तो म्हणटा की रिजनल पार्टीज शूड कम टुगेदर अँड रिजनल फोर्स शूड बी क्रिएटेड. तुम्ही पळयतात हब एनकाउंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com. चॅनल पार्टनर्स RDX अँड प्रोडक्शन पार्टनर्स goaviolin.com. Keep watching us and before going please press that follow button on Facebook and subscribe button if you're watching this on YouTube because that actually helps us to get more viewers. Dev bare.